सुखवते सांगाता मिळता ते सरासरा त्यांचे मोदेगा ते सुखवते सांगाता मिळता ते सरासरा त्यांचे मोदेगा दितलो रावतलो तांका सांगा दितलो जीविताचे बेसावानी वरते करतलो येतलो रावतलो तांका सांगा दितलो जीविताचे बेसावानी वरते करतलो जेजू संगे राहो येया तुम्ही धावो ताचे संगे जिय येया कृपा सोडून जेजू संगे राहो येया तुम्ही धावो ताचे संगे जिय येया कृपा सोडून मोकरो धैर्य सोडो मोकरो धैर्य सोडो येया तुम्ही ताच्या पाया तळा येया तुम्ही ताच्या पाया तळा केसर जोवते सांगाता मिळता ते सरासरा तांचे मोदेगा केसर जोवते सांगाता मिळता ते सरासरा तांचे मोदेगा दितलो रावतलो तांका सांगा दितलो जीविताचे बेसावानी वरते करतलो येतलो रावतलो तांका सांगा दितलो जीविताचे बेसावानी वरते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो तुझे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो संवसारांत जायतो लोक फटवण पडला जेजू खंय आसा ज्ञान आसून आज नातल्या कडेन जेजूक दवरून म्हणल्या बरी आनी जेजूचें कितें म्हणटात आराधन करनासात स्तुती करनासात ह्या ताका घेवन जिवन आसात साबार जाणांक सत कळीत ना म्हाकाय कळीत नातल्लें जायतीं वर्सां हांव जेजू बाळोक जावन गर्दांच्या गोठ्यांत आसा म्हणून ह्या कुर्सार उमकाळोन आसा म्हणून ह्या संवसारांत जेरुजलेमांत आसा म्हणून आनी खंय इमाजेंत आसा म्हणून ह्या खंय इगर्जेंत आसा म्हणून हांव चिंततालो पूण चड आनी चड देवाचें उतर वाचतना आज जेजू खंय आसा म्हणलें सत कळीत जाला आनी तें सत आमी जातना भाव भयणीनो त्या जेजूक ह्या संवसारांत आसतना आमी कशें जोडीचें आपणायचें वळखात जाय सतमान जाय स्विकार करचें जाय तें आज देवाचें उतर आयकून तुमकां समजतलें देखून सदांच जेजू सवें खंयच्या रुपार आत्म्या रुपार आमच्या सवें तो आसूंक खुशी व्हरता देखून न्ही दोळ्यांक दिसच्या खंयच्या वस्तू रुपार देखून त्या आत्म्याक आत्मा म्हणल्यार बापाक आत्मा म्हणल्यार जेजूक आत्मा म्हणल्यार त्या मजतदार पाराकलेत पवित्र आत्म्याक आमचे सवें सदांच मनान काळजान कोणीत आत्म्यांत आमी जोडून जियोंक आमी सुकल्या तर बापा लागचें पुता लागचें आनी पवित्र आत्म्या लागचें भोगसाने मागया आनी आमकां बापा पुता पवित्र आत्म्याची वळख ना देखून हेरांक ती वळख दिवंक आमी सुकल्या देखून एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपुत्र देवा दुखा भाव भयणीनो मुसुकण्या सारून सकता मनाची तोंडात सरू वायट आदर आनी बरें सरू हांवें सैली पत्ता केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच उपकार करी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी दुखा भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्राण देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर्वपुत्र देवचे काकळूत करून सर आमची पातकां मुख सर आमकां ससणीच्या जिविताक फावो सोमिया काकलो सोम्या काकलो प्रेसा काकलो प्रेसा काकलो सोमिया काकलो
महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा ससनाच्या ससना ताता महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा जेजू ख्रिस्ता ताता महिमा ससनाच्या ससना ताता महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र ताता महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गींच्या आबो मोगळ बापा तुका कर्या कनिसा देवा तुझ्या पुता जेजू ते आम्ही वळखत आहो महात्मे संसारात असताना तुझी करी वळख देऊन आज जिवंत जाऊन जायते वंत जाऊन माहिमे वंत जाऊन तुझ्या उजव्याक तो बसून असा म्हणून आम्ही सत मानता. देखून तू आणि तुझो पोत खंयसर आसात त्याच महिमेंत आम्ही आश्चाक तुझ्या पवित्रात्म्या मुखांतर सतानी तिच्या वाट्यान सोलोंक तू आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी. धर्मदुताची कृत्यां अवस्वर 1 ओळ 1 तो 11. पवित्रात्म्याची बसवणी. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत हे थियोफिला जेसून आपलें काम सुरू केलें तो वळताव न्हू ताका सर्गार उबारून व्हेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मारिफात आपणे विसून काडलेल्या धर्मदुतांक तांणी शिकयलेल्या सर्व संगती विशयांत हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवंत जाला म्हूण सबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टीक पडलो आनी देवाच्या राज्या विशयान तांचे लागीं उलयलो. एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतलें भायर सरून वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्यांची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें त्या बसवण्या विशयांत म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुआवन उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी आनी थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगता मेळिल्ल्या वेळार जेसू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथांत थावन पंथ पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातस ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एका कुपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाकूच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तू न्हेसलेले 2 जाण एकच सणी तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलेयाच्या मनशानो,
तुमी अशें म्हणपाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेसू. जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोवकार. गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. वडविकताची गायता उपकारां वाटयता. वडविकताची गायता उपकारां वाटयता. वडविकताची गायता उपकारां वाटयता. वडविकताची गायता उपकारां वाटयता. अर्गां भेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. अर्गां भेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 17 23. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 17 23. पावलाचें मागणें. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळच्या खातीर जनवायन भरता तो आनी आपले दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हण आमी मागता. तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसता. देवान तुमकां कसल्या बरवशाक आपयलात म्हण तुमी समजजय. आपले परजेक म्हण तयार केल्ल्या केदे वर्त्या ग्रेस्तकायेच्या दायजांत तुमकां वांटेली केल्यात म्हण तुमकां कळाजय. आपणाचेर बावर्त दवरतल्यांतय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हण तुमी जाणा जायजय. हेंच म्हजें मागणें. हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर्गा राज्यांत आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो. सुमेस्त प्राधान्या आनी अधिकाऱ्यां पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले राज्य चलयता. ह्या संवसाराचे वा फुडल्या संवसाराचे खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी व्हरते. सर वस्तू ताच्या पांयतळाक घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेचे मस्तक नेमला. ती पवित्र सभा ताचीच कूड. सगळ्यो वस्तू सर तरांनी संपूर्ण करतल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण जाल्या. देवाचे उतारे. देवाचे वडोवकार. सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे. सोमेस्परसानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गादिया देवा. सोमेस्परसानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गादिया देवा. सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवय आसो. सामातेवा प्रमाणे
जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 28 आणि वळ 16 तावन 20 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 28 verses 16 to 20. तेणे 11 शिस गलिल्या गेले. जेजून तांकां मेळूंक सांगिल्ल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयता शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तोवळ पर्यंत वसूंक नातलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गीय आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वचा आनी समेस्त परजांचें शिस्त करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांखाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हणून उगडास दवरा. देवाचें उतर हें. वखडी तुका क्रिस्ता. आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा. तो जेजू खंय आसा? हांव खंय आसा? हांव आतां खंय आसा? जल्मातना खंय आसलो? ल्हान आसतना खंय आसलो? शिकतना खंय आसलो? पण आतां खंय आसा? तुमी आतां कोणाक पळोवन आसात? हांगा उबो आशिल्ल्या पदाचेरीक वळखतात की जल्मातना, भुरगो आसतना, शिकतना, ह्या संवसारांत हांगातल्यान वेताना कोणाक आतां तुमी पळोवन आसात? आतां आशिल्ल्याक न्ही. म्हाका जल्मातना पळयला तुमी, ह्या ल्हान बाळशें आसतना, ह्या बाळक आसतना, ह्या तरणाटो भुरगो आसतना, ह्या शिकतना. हांव आतां आसा देखून तुमी म्हाका पळयतात. हांव मेल्ल्या उपरांत तुमी म्हाका पळयतात. सांगा. तरी आशिल्ल्याक आमी पळयता, नातिल्ल्याक पळोवंक जाता. देखून तो सवाल म्हणजे हे जेजू खंय आसा? आमी पटून पडुल्लो भाव भयणीनो. देवाचे उतर वाचून नियाळ कन्न स्वता मिस्तर गोटू जाणा जाता पर्यंत आमी पटून पडुल्लो. पूण जेजू संवसारांत आसतना बाप खंय आसलो? पयलें हें सवाल. जेजू संवसारांत आसतना बाप खंय आसलो? देखून माथ्याच्या वांज्यालांत वचोर 9 जेजून संवसारांत आसतना आमकां बाप खंय आसा म्हणून दाखोवन दिला. खंय आसा ऐका. तर तुम्ही अशें मागा. अशें मागा. आमच्या बापा सर्गींच्या. आमच्या बापा सर्गींच्या. तरी बाप खंय आसा? कीर्तन 115 आणि वळ 3 कितें म्हणटा ऐका. कीर्तन 115 आणि वळ 3, Psalm 115 verse 3. आमचो देव सरकार आसा. आमचो देव खंय आसा? या लुकाचो वांजेला वचत 10 वळ 21 कितें म्हणटा. लूक चॅप्टर 10 verse 21. जेजू संवसारांत आसतना बाप खंय आसलो? ऐका. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्या संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धन्या. थंय जेजू म्हणटा बापा सर्गा आनी संसाराच्या धन्या. तरी बाप खंय आसा? पूण जेजू संवसारांत आसलो. पूण आतां आसा. जेजू संवसारांत आसलो, मनीस जावन आसलो. जोन संवसाराला वचत 3 आणि वळ 13 सांगता. जॉन चॅप्टर 3 verse 13. सर्गींत हांव देवून आयिल्लो. सर्गींत हांव तो देवून आयिल्लो. मनशा पूत तो मनशा पूत संवसारांतच रावोंक ना. हेर कोणी हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. तो सर्गा सोडून गेला. सर्गींत हांव देवून आयिल्लो मनशा पूत सर्गाक सोडून गेला. भाव भयणीनो,
देखून जेजू खंय आसा? सर्गार आसा. सर्गार खंय आसा? मार्काच्या वांजेलांत वचो 16:19 ऐका. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 19. मार्क 16:19. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गाक उपान घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली. जेजूक सर्गाक उबान व्हेला आनी थंय देवाचे उजवे कुशी देवाच्या बापाच्या उजव्या कुशीन ताणें बसका घेतली. तो बसोन आसा. देखून जुवांच्या वांजेलांत वचो 14:16 आनी 17 जेजू म्हणटा, जॉन 14:16-17, तवळ हांव बापा लागीं हांव मागतलों, बापा सशी वेता, तो तुमकां तुमच्या बापा सशी म्हज्या बापा सशी हांव सोडून वेता म्हणांगी ना आपल्याशी सांग. पूण तसो जेजू कितें म्हणटा? हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आनी आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ आनी रावतलो. हो तुमचे सवे आनी सदांकाळ हो रावतलो. तुमचे तुमचे सवे सदांकाळ रावतलो. सदांकाळ रावतलो. तरी तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय सदांकाळ रावता कोण? ताणें बसयल्लो बापा लागीं मागून धाडिल्लो पवित्र आत्मा. देखून आज आमी त्या देण्या खातीर मागास, पवित्र आत्म्या खातीर मागास. आनी येवच्या हप्त्यान 3 दीस ब्रेस्त शुक्र सोनवार 3 दीस हांगासर सकाळीं 8 ते 4 वरां पर्यंत आमकां वर्तो बरो अवकाश आसा. हें देणें जोडूंक आपणावंक आनी संपूर्ण तरान ह्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आपणावन बापा आनी पुताच्या एकवटांत येवंक रावंक जियोंक. दायच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया. अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर 1 आनी वळी 1 ते 11 सुरतू अपोस्तलाच्या कृत्यांत कितें बरयलां ऐका. पवित्र आत्म्याची बसवणी. पवित्र आत्म्याची बसवणी केल्या. देखून आमी कितलेय पटी हांगा येवन कितलेय पटी देवाचें उतर आयकून फाटी वेता, काल आमच्यो संवसारीक गरजो घेवन येता, भाव भयणीन आमकां कांय फायदो ना. पूण बसयल्या त्या पवित्र आत्म्याक आमी घेवन वेता. तुमकां ना एकसुरपण, ना भे, ना भिरांत, ना खावजेनी, ना आकात. देखून आतां ऐका. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत ए थियोफिला जेजून आपले काम सुरू केले हे ग्रंथाचो पयलो भाग म्हळ्यार रसा लुकाचो वांजेल बरयल्लो कोणे? ही अपोस्तलाची कृत्यां बरयल्लीं कोणे? तातूंत आसा पुऱ्या कामां सांपावलाची जाल्यार बरयलां लुकान. देखून म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत म्हळ्यार लुकाच्या त्या वांजेलांत जेजून आपले काम सुरू केले तवळतावन ताका सर्गाक उपान वेलो तो दीस पर्यंत बरयलां. सुरत बरयलां. संवसारांत आसतना ताणें कितें काम केलें, कसलें अजापां केलीं, विजमितां केलीं, कट बरयलां. मात न्ही थंय पयल्या वळेन तें सांगता ताका सर्गार ताका सर्गाक उपान वेलो तो उबान दीस वेला. पर्यंत. देखून कोणाक सांगताले जेजू ना संवसारांत, मनशां रुपार जेजू ना. जेजू सर्गार उबान वेला, तो बापाच्या उजव्या बसोन आसा. ताका सर्गाक उबान व्हरता पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मार्फत आपणे विंचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयलेल्या सर्व संगती विशांत हांवें बरयलां. ताणें केल्ल्या मात्र न्ही, ताणें बसयल्ल्या त्या पवित्र आत्म्यान जोडिल्ल्या त्या धर्मदूतांनी कितें केलें त्या विशयान हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवंत जाला म्हूण साबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन जिवंत दिलें. परच्यो रुजवात्यो जायत्यो आमी आयकल्यात वय. पासकां पेस्ता उपरांत हर एका शिकोवन येता आयकोन आहे. तूं कितले फावटी दिश्टी पडलो. आयच्या शुभ अर्थमाने थंय वयर बरयलां दिश्टी पडटा. सर्गाक वयच्या पयलें तांकां दिश्टी पडना तांच्या मुखारच तो ताच्या दोळ्या मुखारच सर्गाक सोडून वता. तो जिवन जाल्ल्या विशयान ती साक्ष आसात. तो सर्गाक सोडून गेल्ल्या उपरांत ती साक्ष आसात. सो सर्गार आसल्या विशयान ती साक्षी आसात. देखून आतां तो खंय आसा म्हणलें जाणा जाल्ल्या उपरांत त्या जेजूक पळया, जिवन जाल्ल्या जेजूक पळया, महिमेवन जाल्ल्या जेजूक पळया, जैतेवन जाल्ल्या जेजूक पळया. न्ही गर्दनाच्या गोट्यांत तो आनी बाळोक जावन ना. म्हाका समजना संवसारांत कित्याक बाळोक जेजूक मुखार दवरून लोकांक थंयसर फटयतात म्हणून. आनी आमी आमच्या काय म्हणटा तो पोट्ट दोळ्यांनी ह्या आमच्या दोळ्याच्या ह्या कुडीच्या दिश्टीन आमी पळयता ना. आमी भावार्थाच्या दिश्टीन आस पळयची जेजूक. देखून हें सत जायत्यांक कळीत ना.
देखून तो चिंतात जेजूच्या एका वस्तूंत आसा एका इमाजींत आसा एका पिंतुरांत आसा हें पिंतूर खाली उगडास जिवान जेजूच्या हाका उडासाक मात तितलेंच देखून संपूर्ण तरान मनशां थंय येवन तांणी बिडार करची देखून आत्तां हांवें सांगलें पवित्र आत्मा तुजें थंय आयलो जाल्यार सत तुजें थंय न्हीद तुजें थंय मोग तुजें थंय आनी शांती तुजें थंय समाधान तुजें थंय धैर्य तुजें थंय बोळ तुजें थंय जानवाय तुजें थंय कृपा तुजें थंय उजवाड तुजें थंय जिवीत तुजें थंय देखून आज आमकां जायते कडेन आयकूंक मेळटा कसो सर्गा सोडून गेला तुमी पळयतात तसोच देवून येवसोय तुमी पळयतल्यात म्हणटा देवाचे उतर ताका पळयचें जाल्यार ताणें आसाचें की ना बाळ होक जावन पळयतले की लोक कुर्सा रूम काडसो पळयतले की तो खूब बरोबर येताना ताका पळयतलो मागीर मेमन जाल्ल्या जेजूक पळयतले जिवन जाल्ल्या जेजूक पळयतले जैत्यवान जाल्ल्या जेजूक पळयतले मात निसर्ग संवसारच्या कितें म्हणटात सौम्या सोडून दराक ते पळयतले कितें बरलां पळय तो येता खूप खूब बराबर बराबर तो येता हर एकलो ताका हर पळयतलो एकलो ताका पळयतालो ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडतले आनी बरें हांगा कश्टिल्यांचे दोळे तांची दिश्ट तांची नदर कितें करतली ताचेर पडतले ताचेर पडटली संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो पळयतल्यो मागीर तांकां कळटलें आमी खुर्सायल्लो आमी कश्टिल्लो आमी दग दिल्लो वच म्हणून त्या दाळा संवसारांतले सर परजा परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो विलाप करतल्यो खंडीत जावन हे घडतले खंडीत जावन हें घडटलें आमेन आमेन बरयलां हांगा कितें म्हणलां आमी परगट करता ती आमी सुवार्ता परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक ती दंपलेली आसा सपास जाल्यार जाणांक सुवार्ता नाका उतार नाका फादर खाणयो सांगा जोक सांगा पूण कसलीं खंत राव म्हणा कितले धाकले दिया उतार नाका हांगा देवाचे उतार सांगता आमी परगट परगट करता ती करता सुवार्ता शुभ वार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा कोणाक जाल्यार दंपलेली आसा तर नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा कोणाक पळय देवसरान ताची कन्न घेतल्यान तांकां देवाचे उतार दंपलेलें आसा कित्याक सुवार्तेचो उजवाड सुवार्थेंत आसा उजवाड सुवार्थेंत आसा मोग सुवार्थेंत आसा कृपा सुवार्थेंत आसा सत सुवार्थेंत आसा जानवाय सुवार्थेंत आसा सकत सुवार्थेंत आसा काकलूत सुवार्थेंत आसा सक्कड पवित्रपण भाग्यवानपण आनी जिवीत हें तुमी तांणी पळय पळय नाय मात्र न्ही जोडी नाय म्हणून ह्या संसाराच्या ह्या संवसाराच्या अधिपती अधिपतीन म्हणजे देवसारान तांचे अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या ना कितले उतार दिवन दिवन फाटल्या 32 वर्सां जावन भोवमान दिल्लें उतार कालच्या दिसा भावान हांगा सांगलें ते उतार आयकोन हे 4 जाण भाव हांगा उतार दिवंक तांकां देवान तयार केला आयकोन आज म्हाका बापाची वळख जाल्या पुताची वळख जाल्या सर्गीच्या राजाचे गुट आसा मिस्तर म्हाका कळीत जाल्यार कोणी कळीत केल्यात सेमिनारींत आसतना म्हाका कोणी कळीत करूंक ना ह्या जाग जावन 5 वर्सां हांव सेवा दिवन आसतना म्हाका कळीत करूंक ना खंयच्या शिकोनदारान म्हाका कळीत करूंक ना आज म्हाका हे सर गुट हे मिस्तर कळीत जाल्यात पवित्र आत्म्याच्या जानवाय वरवीं ओ पवित्र आत्मा आमच्या मुखांतर उलयता जाल्यार तो पदवेन उलयता मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें आयच्या शुभ वर्तमानांत सर्गा संवसारा बापान म्हाका ती पदवी दिल्या तीच पदवी हांव तुमकां म्हज्या शिसांक दिता वसा सगळ्या संवसारावर वसा बापाची वळख करा पुताची वळख दिया पवित्र आत्म्याची वळख दिवन तांकां पवित्र करा पवित्र स्नान दिया आतां पवित्र स्नान म्हणटा उदकान बुडलेले आसतना तुमी पवित्र जायनात बापाची खरी वळख जाताना पुताची खरी वळख जाताना पवित्र आत्म्याची खरी वळख जाताना तें सारकें स्वरूप तूं आनी हांव आमी जोडटाना आमी जाता पवित्र त्या मात्र आमी म्हणयात आमी पवित्र स्नान जोडला घेतला म्हणून असा बारदान चिंता बुडोवन काडल्यार पवित्र स्नान म्हण तो पवित्र स्नान न्ही खरेंच तूं पवित्र जाताय बापाक वळखून खरेंच तूं पवित्र जाताय पुताक वळखून खरेंच तूं पवित्र जाताय पवित्र आत्म्याक आपणावन तें जावन आसा पवित्र स्नान देखून आतां फाटीं यायच्या पयल्या वचपाक आनी मुखार वास 40-30 पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशांत तांचे लागीं उलयलो परतान दिश्टी पडलो कित्याक तांणी दिल्ली शिकोवन तांणी खंय विसरून जो मानून घेचे सत मानून घेचे म्हणून जिवन जावनय तो दिश्टी पडलो एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सण वचनाये मात न्ही तांणी दिश्टी पडल्यार हांकां बूद येवना तो संवसारान 3.5 वर्सां आसोनी जायती शिकोवन दिल्यार हांकां बूद येवना न्ही जाय की देखून तो तांकां सत्राय दिता तुमी जेरुसलेमांतल्या भायर वचनाकात बगार बापान बसयलेल्या देण्याची बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन देणे आपणायल्या उपरांत तांकां बूद आयिल्ली ताचे पयलीं येवना
जेजून शिकोवन दिताना तांकां बोध येवना साबार पडी तांकां कशें कितें तांकां देखून परतून जेजून तांकां बरें विंगड जाग्यार विवारसून तांकां सांगाचें पडलें ओपाऱ्या मुखांत. जिवन जाल्ल्या उपरांत तांकां बोध येवना भाव भयणीनो. देखून जेजू हांगा म्हणटा जेरुजालेमान तुमी भायर वसा न्हय बगार बापान बसयलेल्या देण्याची बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावसय म्हूण. आतां बापान बसयलेलें देणें कितें? लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 26 आनी वळ 40 आनी 9 ऐका बापान बसयलेलें देणें कितें म्हण थंय बरयलां. लूक चॅप्टर 24 वर्स 49. म्हज्या बापान बसयलेले ते देणे म्हज्या बापान बसयलेलें तें देणें हांव तुमचेर हांव पाठयतलो तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गेंतावन येवचे सक्तेन बापान बसयलेलें देणें जावन सर्गीत हांव येवची सकत त्या सक्तेन तुम्ही बळवंत जायसर सर्गीत हांव येवच्या त्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुम्ही शहरांतच रावसय. हांगा तेंच बरयलां भायर वचनाय म्हणून तांकां ताकीद दिली. आणि ताणे म्हळे ताणे म्हळे, त्या बसोन्या विशान म्हज्याच तोंडांतले अशें तुमी आयकला जो हांव उदकाचे स्नान आनी हांगा दिलें बरें येयला ते बसयलेलें देणें कितें उदकाचें स्नान मेळ्ळें म्हणून तूं सर्गाक येता म्हणून चिंतून बसा नाका. साबार जाण म्हणजे उदकाचें स्नान जालां हांव सीदा सर्गाक येता म्हणून चिंतून बसून आसा. तांकां बरें येयलां कितें बरयलां जो हांव उदकाचे स्नान जुवान दिलें उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी पूण तुमी म्हजे शिस आनीक थोडेच दिसांनी थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचे स्नान घेतले. हें गरजेचें पवित्र आत्म्याचें स्नान तुमी घेता पर्यंत तुमी बळवंत जायनात भावा भयणी. तुमी म्हजे शिस थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचे स्नान घेतले पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात अशें धमदूत सांगता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सोम्या ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचे राज पुनर्स्थापीत करतलो. हें पळय सांगता ना तरी आतांच गी ह्याच काळार गी इस्रायलचे राज पुनर्स्थापीत करतलो ते आनी की इस्रायलाचे राज ह्या राजवट की हांगा पळय राजकीयांत आसूंक पळयता ती. पूण जेजू कितें म्हणालो पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें जेजून तांकां जाप दिली बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळघडी समजून घेवचें काम तुमचे न्हय. ती बापाची वेळघडी ताणें निश्चित केल्ली वेळघडी. आतां पवित्र आत्मो दिवचो बापान न्ही पुतान. पूत केवळ मागतालो बापा लागीं कित्याक तो भायर सरता बापातावन. आमी वचलां हाज्या पयलें पडटा तुमच्या उडासा काडटा जॉन चॅप्टर 15 वर्स 26. हो पवित्र आत्मो येता बापातावन बापातावन भायर सरता. जॉन 15:26 बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक त्या सात्विक आत्म्याक म्हणजे सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्या उजवाड फांकय. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्या बापातान भायर सरता. जेजू बापातान भायर सरला. हाजे पयलीं सांगलां तुमकां जॉन चॅप्टर 16 वर्स 28 जो आमच्या वांजेलांत वचो 16 आनी वळ 28 बापातावनच भायर सर बापातावनूच भायर सरता. हांव संवसाराक आयिल्लो. हें साबार जाणांक कळीत ना. आतां सरकार जेजू विंगड बसून आसा वडोलच्या शिकोवन येता तुमी आयकले देवा सोपूत म्हणून तो बापातावनूच भायर सरला. तुमचो पूत तुमच्या जावनूच भायर सरला तुमी ताका रोसूंक ना. हें समजून घेया. जेनीत प्रथम जेनीत म्हळ्यार बापातावन उपजाल्लो. तुमची भुरगीं तुमची रचन न्ही तुमची भुरगीं तुमचे तावन उपजाल्ली. हें साबार जाणांक कळीत ना. आतां कुडींतान उपजाल्या तर मोगातान उपजाता की ना कुरपातान उपजाता की ना सतातान उपजाता की ना. आतां सत हांवें मानून घेता ना त्या सता वरी म्हजें तें सत येवन बिडार करता वय मोग. तो मोग कितें म्हणल्यार हांव जाणा जाता त्या मोगा मारी पात वो म्हजें तें आयिल्लो मोग उपजाला की ना. आतां पाठीवन मुखार वाचा हेच्या पयले वाचपान. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना आतां हेका पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. 32 वर्सां पयलें म्हाका अनुभव जाल्लो आनी त्या दिसता न्हू एक घडी म्हाका असकत काय बगूंक ना. अयो कितें सांगचें कितें उलोवचें कितें करचें कशें ना. तें म्हाका लाभिल्लें बळ म्हाका मेळिल्ली ती जाणवाय म्हाका मेळिल्लें तें धैर्य भाव भयणीनो एक घडी हांवें वगडावंक ना. पवित्र आत्मा आपशान आमकां बगता. हांव छात्र हांव तीक्ष्ण काले म्हळ्यार वचलें तुमी हें सकट तुजें जाता.
हांव पळयता न्ही गे पवित्र आत्म्यान भरल्यान तें हांव हें पळयतां हें उतार सत ती जानवाय हांव पळयतां ती बुदवंत हांव पळयतां ती चिरूकाय हांव पळयतां ती चातुराय हांव पळयतां ती इक्ष्ण ती समजोनी हांव पळयतां आतां मुखार आयका उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आणि समारियांत आणि संवसाराच्या पोंतातोन पोंत पर्यंत तुम्ही म्हाका साक्ष दितेल्यात कोणाय मुखार साक्ष भियोंक ना कोणाय मुखार साक्ष संवसाराच्या पोंतातोन पोंता पर्यंत म्हाका तुमी साक्ष दितल्यात न्ही धर्माक न्ही संस्थ्याक न्ही वडिलाक न्ही सेवकाक पवित्र आत्मा तुमकां काल ताची वडवीक उलोवंक लायतलो आनी कितें जातलें ताणे इतले सांगून जातस ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबान व्हेलो वळ्यानी सांगचें आसा सांगून तांकां धैर्य दिवन तुमी रावा बापान बसयलें देणे तुमी जोडटा पर्यंत जेरुसलेम म्हटलें भायर वचनाका सांगून पळ्यान ताच्या दोळ्या मुखार आसा तो ताका वयर वयर उबान व्हेलो ताका वयर उबान व्हेलो जिवंत जेजूक उबान व्हेला जैतवंत जाल्ल्या जेजूक उबान व्हेला महिमेवंत जाल्ल्या जेजूक उबारन व्हेला वयर व्हेला आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो आनी कुपान ताका लिपयला आतां कुपां वयर कोण आसा मार्क चॅप्टर 9:7 तितल्यार एक कुपान तांचेर धांपान एका घाले कुपान म्हळ्यार मोड कूप म्हळ्यार कळटा तुमकां मोड क्लाउड्स कुपान तांचेर धांपान घालें आनी कुपान तावन एक ताळो आयकलो कुपान तावन एक ताळो असो आयकलो हो म्हजो मोगाचो पूत कोण असो ताळो वडलो तुमी आयकलें जेजू पूत देवाचो जेजू पूत देवाचो म्हणून जायतें तुमी वय मग जायतें देवाचें उतर खाण दिलें बाबान वय मग आतां ताळो कोण आसो कित्याक बापाचो ताळो कोणा विशयांत उलयता तुजे विशयान म्हजे विशयान आमच्या विशयान गे कोणा विशयांत उलयता ओ म्हजो पूत म्हणून आपल्या पुता जेजू विशयांत उलयता ओ म्हजो पूत ताका तुमी आयका रुपांतर जाल्लो पेद्रुए जाकोबे जुआंवे एलियागी मैजेगी कोण आपल्या रुपांतर जाल्ल्या पुता विशयान बाप उलयता कुपान तावन एक ताळो देखून हांगाय ते पळयत आसतना ताका वयर उबान व्हेलो आनी एका कुपान लिपयलो ताका लिपयलो तर तो कुपां वयर सोडून गेला देखून ताका उबान व्हेलो कुपां प्रास वयर कुपान लिपयलो अशें सडत वेताना आनी आनीकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तू नेसलेले दोग जण एकाच स्थानी तांचे सरशी उबे जाले हे धवे नेसले खंय धांवन आयले जेजू वयर सर्गा सोडून वताना आनीकी वयरूच पळोवन रावल्लें पळोवन दोग जाण आंज धवे नेसले आंज देंवोन येतात आनी कितें म्हणटात ते म्हणाले ते आंज देवदूत तांकां म्हणाले गलिलेयाच्या मनशानो तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावून कित्याक उबे रावल्यात वय सर्गा सोडून गेल्यात तुमच्या सोम्याक कित्याक तुमी पळोवन रावल्यात हो तुमचे मदलो वयर उकल वेला तो जेजू तुमचे मदलो कितें गेला ताका पोर लागी वयर उकल वेला तो जेरुसलेमान दोर लागी गर्द्यांच्या गोठ्यान दोर लागी कुर्सार उमकळे लागी खंयच्या इमाजांत लिपय लागी तुमचे मोकलो वयर गेल्लो तो सडिल्लो तो वयर उकल वेला तो जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला दोळ्यांनी तसोच परत्यान येतलो देखून आमी म्हणटा जेजू मेलो जेजू जेवण जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो देखून तो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचता एफेसकारां बयल्या पत्र 10:1-20 कितें म्हणटा एफिशियन चॅप्टर 1:20 हे पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर्गारासान आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो पत्यान वाच खंय बसयला हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी सर्गाराजांत आपल्या उजव्याक सिंहासनार ताका बसयला देखून तो जुआंच्या वांजेलांत हांवसर 1:18 सांगता ऐका जॉन चॅप्टर 1:18 कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना देवाक पळोवंक जायना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान तो पूत खंय आसा बापाच्या गोपांत आसा बापाच्या कोपांत आसा
वाटल्यान तसा हां बापाच्या गोपांत असा हां बापाच्या गोपांत बापाच्या महिमेंत आसा सरगार आसा खंयसर बाप आसा थंयसर आसा ताच्या त्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या बापाची आमकां वळख करून दिल्या जेजून आमकां वळख करून दिल्या बापाची देखून त्या हांगा एका सोर म्हणटा तुजी रास पदवी घेवन येताना आयकल्या तुमी लुकास म्हणजे वसो 23 वळ 40 आनी 40 तो सोर कितें म्हणटा ऐका सॉरी 42 43 उपरांत 42 43 हां तो जेजू लागी म्हणालो जेजू जेजू तू रास पदवी घेऊन येत कशें म्हणटा असताना पळया देखून तो आसा बापाच्या उजव्याक आमी वचता हेब्रेवां बरयल्या पत्रां वचोर 12 आनी वळ 2 ऐका हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 2 आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचोया देखून ह्या फुडां तुमचे दोळे गर्दनाच्या गोठ्याचेर बाळोक जेजूचेर कुर्सारला उमकालच्या जेजूचेर दवर नाकात भाव बीन कोणी सांगून केदो व्हडलो सांगून म्हाका ऐका कित्याक देवाचे उतार सांगता आमची दिश्ट आमची नदर आमचे दोळे सदांच सदांच जेजूचेर आमी खंचोया जेजूचेर आमी खंयसया खंयच्या जेजूचेर आमी खंयसया बरो येयला थंय खंयच्या जेजूचेर आमी खंयसया तसो आमच्या भावार तसो तसो अरंभ आमच्या भावार तसो अरंभ आणि आमच्या शेवट. बोरवशाचो अरंभ आमच्या ससनाच्या जिविताचो अरंभ आणि शेवट आणि तो शेवट आपणाक लाभोंक असलेल्या आनंदा खातीर आनंदा खातीर लस म्हूण लेखी नसताना नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो आणि वय खुर्साचे मरण मेला तो कुरीस पळयतना काली बाबा विक्रमांताच्या शिकवण्यान बरें सांगलें तो कुरीस तुका म्हाका आमकां उडा सरता कित्याक तुजे पुरे अपराध तुजेर पडले शिरापत आनी कितें केल्यात गलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 13 गलेशियन 3:13 कितें केल्यात आमचे उडासा काडच्या खातीर तांणी केल्लो त्याग सॅक्रिफीस वरयल्ले रगत उडासाच्या खातीर मात्र आमचे आमचे पासो शिराप जाल्लो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरांपांतली सोडयल्या हां सोडयला म्हणले गुर्तू पूण हांगासर कितें बरयता हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 2 मुखार वास आपणाक लाभोंक असलेल्या आनंदा खातीर आनंदा खातीर लस म्हूण लेखी नसताना लेखी नसताना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो आं. आणि आता आता तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला आता खंय बसला देवाच्या बापाच्या सिंहासनाच्या कुशीक उजव्याक तो बसला मागीर कोणी कितें सांगिल्लें पातें वचून देवाचे उतार सत मानता ह्या फुडां थंय सुरू कितें बरयल्लें आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचोया ह्या जेजूचेर खंचया जैतवन जाल्या जेजूचेर खंचया महिमेमन जाल्या जेजूचेर खंचया जिवन जाल्या जेजूचेर खंचया सरकार सिंहासनाचेर बसून आसलेल्या जेजूचे तुमी तुमचे दोळे खंचया ह्या संवसारी मनशान सत ज्ञान आसून संवसारी आपूण सेवाक म्हण तुमची तोंडां कितें करिल्लीं कित्याक बावल्लीं तुमची दिश्ट कोणाचेर दवरूंक तुमकां शिकयल्लें तो तुमकां ल्हान दिसता बाळक जेजूचेर तुमची दिश्ट आसल्यार कोण ल्हान तो ल्हान तुमी कोण व्हड वयमू त्या जिवन जाल्ल्या जेजूचेर दवरतना तो तुमकां ल्हान दिसता की व्हड दिसता आनी आमी आमकांच तितलें समजल्यार पुरो इतलें समजल्यार पुरो हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 11-12 हर एक यासक दिसपरते आपले मण्यारपण चलयता कोणी शिकोण आयकून म्हजे विरोध कितले उपराटल्यार म्हाका भिरांत ना कित्याक म्हजी नदर आसा ताचेर आनी तुमकां हांव सांगता तुमी दवरा तुमची नदर जिवन जाल्ल्या जैतेवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या बापाच्या उजव्या बसून आसल्या सिंहासनाचेर थंयसर परजळच्या त्या जेजूचेर आतां ऐका हर एक यासक दिसपरते आपले मण्यारपण चलयता आपले मण्यारपण चलयता आणि परत्यान तिन्स बलिदानां तो भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयले आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला कितले कडेन बरोवन गेला तो आतां बापाच्या उजव्या कुशीन तो बसून आसा देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मातवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 28 वळ 16 ते 20 पर्यंत ताणे इकराशीस गलिलेया गेले आणि जेजून तांकां मेळोवंक सांगलेल्या दोंगरार येवन पावले ताका पळयतच शिसांनी ताका नमस्कार केलो तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव ताका पळयतास कोणा पळयलें तांणी मेल्ल्याक गी जिवन जाल्ल्याक आतां आमी नमस्कार करचे कोणाक बाळकाक गी कुर्सार उमकाळटल्याक गी जिवन जाल्ल्याक पळया न्ही एक एक आमकां पवित्र आत्मा कशें दाखोवन दिता पळया जिवन जाल्ल्याक आमी नमस्कार करीचे तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचोंक नातलो वडोली भावान सांगलें न्ही इतलें देवाचें उतार दिल्ल्या पर्यंत तुमचे मदें आसाच तोमास
एकलो तोमास आनी एकलो तेमास आनी एकलो कोण कैपास आनी एकलो पाल्पोनस आनी एक फोनस आसात न्ही. आज हांव अशें फाटल्या 32 वर्सां हांव धैर्यान उलयतां देवाचें उतर परगट करता मात न्ही तुमकां सगळ्यांक भावार्थांत चलयता जाल्यार ही पदवी म्हाका ताणें दिल्या. 2 Corinthians chapter 3 verse 17 सांगता वो सोमी म्हळ्यार कोण तें बरें ना वो सोमी म्हळ्यार आत्मो. ऐका 2 Corinthians chapter 3 verse 17. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो देखून आतां हें बापी आत्म्या रुपार पुती आत्म्या रुपार पवित्र आत्म्या रुपार आमचे सवे आसून आनी हांव तुमचे सवे संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा. आनी निमाणे इब्राहिम बयल्या पत्र 1:3 आणि 4 ऐका. हिब्रू चॅप्टर 1 verse 3 and 4. हो पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ. आता वो जेजू आसा बापाचोच परजळ बापाचोच मोग बापाचीच सकत बापाचीच कृपा बापाचेंच सारकें स्वरूप व्यक्तित्व सैम आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. अरे पुरतं म्हणलं ताच्या बापाच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारकें तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांभाळता. होय ताच्या उतरावरी आता पुऱ्या उतरांत आटापून आसा. खाली भावान हांगा उल्लेख केलो न्ही जल्माल्या भुरग्याक ताणून मरच्या म्हाताऱ्याक सयत जाय जाल्यार सगळें देवाच्या उतरांत आसा म्हणून. देखून भावा भयणी त्या महिमेंत भागीदार जावंक त्या उजवाडान सदांच आमी जियोंक वय ताणें बसलो तो पवित्रत्म जोडल्यार मात्र आमकां आमी तयार करयेत. ताणें दाखयल्या सता नितीच्या वाटेन चलोवंक मात न्ही संवसारांत आसतनाच बापा पुता पवित्रत्म्याच्या एकवटांत जियोंक आनी ते आमी जिवीत जोडलां जाल्यार मात्र आमकां खंडी जावन खंयसर बाप आनी पूत आसा थंयसर तसो पवित्रत्म आमकां एक दीस आपूण व्हरतलो आनी ससनाच्या जिवितांत आमकां भागीदार करतलो. तसो आत्मो देण्या रुपार आमकां सर्वांक जेजूच्या नांवान बाप दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगांते कांते अर्पण मोजे. अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगांते कांते अर्पण मोजे. स्वीकार तुका मोगांते कांते अर्पण मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हण तुमी मागात. सर्गीच्या बोमोगळ्या बापाक खरेंच तुवें बसयल्या त्या देण्या मुखांत म्हणजे त्या सताच्या पवित्र आत्म्या मुखांत आज संपूर्ण सताक तुवें आमकां वनपा वयल्यान तुज्या पुता जेजू थंय देखून ह्या एकवटान सदांच आमी आसूंक ह्या सताक साक्ष जावन जियोंक आनी कोणाक हें सत कळीत ना तांकां तें सत धैर्यान तुज्या उतरां मुखांत प्रगट करूंक जाय अशी कृपा आनी आदर आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें दखा फाटयलोय. पवित्र आत्म्यावरी ओंकार म्हणजे उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुनः जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झोडून घेतले. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता.
पवित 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 दरबाराचो सर्वेस पतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा भूम सगळी तुका जय भूम सगळी तुका जय भूम सगळी तुका जय सर्वेस पोराची नावी एका ताका जय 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 भूम सगळी तुका जय भूम सगळी तुका जय भूम सगळी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्याद धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या समेत जुगुसाची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पेचात ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सशनी कराराचें रगत पातकाची बक्षांनी मेळच्याक तुमच्या पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बाबा तसो गोट परगट Jesus जीवन दारा Jesus नव्या बापा आजच्या मोरनासन ताचे पुनः जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता जीवित सोंडे सडवणची काल्स तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवंक तुवें सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत सेवतेला आमी समेज तांकां पवित्र रत्न एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताचो आमी सडवंद वळखल्या बावट तसो आमचे बावट गट कर तिरकर त्या एकवटांत आमी जी शंकर तसो उजवाडांत आमी सला शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलोत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेज तांकां तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेज तुमची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरे देवाच्या सांगाते मगेन धर्म दोता आनी सर काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगात हांव तुजी महिमंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सम्या सडुंदरीच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशेंच आमची पातकां बक्षोस आनी आमकां तांतडे पडोवंक दिवं सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नादार मोरणांतले ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकार केसे पिडे शिड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडून राज क्रिस्ताचे आनी भरोशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमां तिका आनी आमकां शांती देन एक व्हडान सांबाळ तुजे त्या राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्याने कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखातलें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ते ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी समिया ती भितरचे क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन. जेजू मोच्या देवा जेजू मोच्या राया जेजू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या सर्वा जेजू मोच्या देवा जेजू मोच्या राया जेजू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या सर्वा कैस वसू हांव सोदन करो उजवा तुझे लागी हासा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें उदार जेजू मोच्या देवा जेजू मोच्या राया जेजू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या सर्वा प्रार्थोया बापा वर्तो संतोष आज आमकां खरेंच तुजें उतार आमकां दिता जिवीत मात्र न्ही आमकां उगडापें करता सता मिसर गोट सर्गींच्या राजाचे आनी खरेंच तुजी करी वळख आज तुवें आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याद्वारेन दिवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें आमकां हाड दवरलां सदांच तुका विश्वासीर रावंक आनी ह्या एकवटान रावन केदी दिस आमी भायर वचन अशें सदांच त्या मोगान तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपंत केल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे